भौन निबुणिनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तांक सर्व कर्मेलीत याजकांचे नवीन आईचे दिसाच्या कार्मेल बायबल क्लासीक मोगासो स्वागत. आज 89th कार्मेल बायबल क्लास. फाटल्या क्लासीनी जेराल रितीन बायबला विशयंत आमी जाणवाय आपणायल्ले उपरांत सुमार 10 क्लासी आमी उत्पत्ती पुस्तक हातीन घेतलो. हर एक अध्याय त्या अध्यायांतली हर एक वोळ आमी वाचली आनी जाणवाय जोडून घेतली. आदल्या क्लासींत उत्पत्ती पुस्तकाच्या 49th चॅप्टर वोळी 1 तावन 33 पर्यंत आमी शिकल्या. त्या अध्यायांत मोर्नाचे तणीर आसलो जाकोब ताच्या 12 जाणां पुतांक सांगता पळयता, तांचे लागीं तो उलयता. कितें उलयलो? ताणें ताच्या 12 जाणां पुतांक दिल्लें बेसांव, दिल्लो शिरापो वा केल्लो प्रवाद आमकां थंयसर आयकूंक मेळटा. आशिर्वाद ताच्या पुतांनी केल्ल्या बऱ्या कामाक लागून, शिरापो तांणी केल्ल्या वायट कामाक लागून, प्रवाद कित्याक तांच्या फुडारांत तांकां कितें घडोवंक आसा त्या विशयी ताणें सांगलेलें आसा. त्या देखून आमी ताका बेसांव म्हणयेत, ब्लेसिंग, एंटी ब्लेसिंग म्हणयेत, शिराप म्हणयेत वा प्रोफेसी, प्रवाद म्हणून सांगयेत. आनी खंयच्या पुताक कसलें सक्कड इनाम आसलें, शिराप आसलो, प्रवाद आसलो तें आमी समजून घेतलां. वय मू. त्या उपरांत आमी जाकोबाच्या मोर्ना विशयंत आयकलें. तर आज उत्पत्ती पुस्तकाचो 50वो अध्याय आनी निमाणो अध्याय आमी शिकोवंक आसा. एक एकच वोळी वाचून थंयसर कितें आटापलां, कसली जाणवाय आसा ती आमी समजूंक प्रयत्न करया. तर आतां जेनेसीस chapter 50 verses 1 to 6 थंयसर मेल्ल्या जाकोबाच्या कुडीक कशें सुगंध द्रव्यानी मागतात आनी कशें कानानाक व्हरतात ह्या विशयंत आमकां विवर आसा. आमी वाचया, समजूंक प्रयत्न करया. जुजे आपल्या बापायचेर पडलो आनी आपल्या दुखांनी ताचें मुखामोळ भिजोवन ताका ताणें उमो दिलो. हें सामान्य जावन मोर्नाच्या घरांनी पळोवंक मेळचें दृश्य. मेल्लो व्यक्ती मोगासो म्हणटाना ताच्या लागशिले ताका मोगाचे ताच्या कुडीचेर पडटात, आरावन धरतात, उमो दितात आनी आपणाची भोगणां पब्लीक जावन उसारतात वा दाखयतात. हें आमी पळयलां वा आमी जावन अशें केलां आसतलें. उपरांत आपले सेवेक आसलेल्या वैजांक आपल्या बापायची कूड सुगंध द्रव्यांनी भरूंक ताणें आज्ञा दिली. वैजांनी इस्रायलाक सुगंध द्रव्यांनी भरलो. त्या पासोत तांणी 40 दीस काडले. कित्याक कूड सुगंध द्रव्यांनी भरूंक तितले दीस लागतात. इजिप्त घरांनी 70 दीस ताचे पासोत रुदान केलें. भौन निबणिनो,
हांगसर आमी थोडी जाणवाय आपणावंक प्रयत्न करया. आतां जाकोबाचें कुटाम इजिप्तांत आसा. त्या काळार कुडी एम्बाम करचे विशयंत हांगसर कोंकणींत सुगंध द्रव्यांनी भरचें म्हळां इंग्लिशांत एम्बाम करचें. दुसऱ्या खंयच्याच संस्कृतेंत इजिप्तांत आसली तसली एम्बाम करची रीत नातिल्ली. पळया आतां जाल्यार एक व्यक्ती मरण पावल्ल्या वेळार जर ताका मातयेक लावंक वेळ आसा जाल्यार कितें करतात, मॉर्चरींत कूड दवरतात. बेश्टेंच कूड थंयसर दवरनात, कुडीक वखद घालतात, इंजेक्शन दितात. कित्याक ती कूड कुसोनातले बरी थोड्या काळाक. तशेंच परगांवांतावन गांवाक कूड धाडिजे जाल्यार एम्बाम करतात. कूड एम्बाम करची. कोंकणींत हांगा सुगंध द्रव्यांनी भरचें म्हूण सांगलां, कूड पाड जायनातले बरी. आनी इजिप्तांत ह्या एका कलेक थंयचो लोक आनी संस्कृती ना वाडलेली. दुसऱ्या खंयच्याच संस्कृतेंत असली एक रीत नातली, इजिप्तांत मात्र आसली. आनी सगळ्यांची कूड सुगंध द्रव्यांनी ते माकिनातले. कोणाची? ग्रेस्तांची कूड मात्र. कोण उंचल्या मट्टार आसा तांची मात्र. आतां जाल्यार आमच्या संस्कृतेंत तें आसा न्ही. जर एकलो मनीस व्हडलो जाल्यार ताची कूड 2-3-4 दीस मॉर्चरीन दवरून उपरांत व्हडल्या गद्दळायन ताची मरणाची रीत चलता. पूण दुबळो जाल्यार ताची कूड घराच दवरतात. पयलें कूड घराच दवरची आसली, पूण आतां मॉर्चरींत दवरची एक गरज जाल्या आनी एक फॅशनय जाला. पूण हांगसर आमी पळयलें जाल्यार ग्रेस्तांची आनी उंचल्या माट्टार आसच्यांची मात्र कूड एम्बाम करताले, सुगंध द्रव्यांनी मागताले. साद्या आनी दुबळ्या लोकांचे न्हय. आतां हांगसर हाची कूड सुगंध द्रव्यान मागूंक थोडीं कारणां आसात. कसलीं कारणां? इजिप्तकारांच्या एका समजणे प्रमाणे एकलो व्यक्ती मेल्ले उपरांत ताच्या आनी एका त्या जल्मांत हीच कूड ताका मेळटा. त्या देखून ताका बरी कूड मेळची जाल्यार ही कूड पाड जाय नजो. सो ही कूड पाड जायनातली बरी सांबाळच्याक आनी ताणें मुखल्या त्या ताच्या जिवितांत बरी कूड मेळचे पासत अशें सुगंध द्रव्यांनी मागचें आसलें. चिंत्या मुखल्या जल्मांत ताचो हात कुसोवन गेलो जाल्यार, पांय कुसोवन गेलो जाल्यार, तोंड कुरूप जालें जाल्यार कशें जियेतलो तो? त्या देखून कूड कांयच पाड जायनातले बरी बऱ्या रितीन सांबाळच्याक आनी मुखलें ताचें जिवीत ताणें एन्जॉय करचे खातीर, सूख भोगचे खातीर ते कूड सुगंध द्रव्यांनी मागताले. ही इजिप्तकारांची रीत वा तांची पातयणी जावन आसली. पूण हेब्रेव लोक असली पातयणी तांचे ते नातरली आनी त्या देखून ते कूड सुगंध द्रव्यांनी माकिनातले. इजिप्तकार मात्र मेल्ली कूड सुगंध द्रव्यांनी मागताले. हेब्रेवकार तशें सुगंध द्रव्यांनी कूड माकिनातले. कारण कितें म्हळ्यार हेब्रेव लोकां प्रमाणे एक व्यक्ती मेल्ले उपरांत ताचो आत्मो शेयोल म्हणच्या जाग्याक वेता. शेयोल म्हणच्या जाग्याक वेता आनी ताची कूड फोंडांत उरता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणा खातीर राखून रावता. सो आत्मो मेल्ले उपरांत शेयोल म्हणच्या जाग्याक वेता, कूड फोंडांतच उरता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणा खातीर कूड हांगा आत्मो हांगा
राखून रावता. ही हेब्रेव घरांची पात्यणी जावन आसली. कूड सुगंध द्रव्यांनी कित्याक मागतात म्हणच्याक इजिप्त घरांतय आसली एक कारण वा जाणवाई आमी समजून घेतली. आता जाकोबो एक इजिप्तकार न्ही, तो एकलो हेब्रू. तर ताची कूड कित्याक मागली? कित्याक म्हळ्यार ताची कूड इजिप्तांत खंय व्हरूंक आसा? खानानाक व्हरूंक आसा. सो तितले लांब पयन करता आसतना कूड पाड जाय नजो, त्या खातीर तांणी ताची कूड सुगंध द्रव्यांनी मागली. दुसऱ्यान आतां जायतीं वर्सां हे थंयसर येवन सेटल जाल्यात म्हणटना तांची संस्कृती हांचेर प्रभाव घालूंक शकल्या. मात्र न्ही, इजिप्तांत जुजे फाराव्या उपरांतलो मनीस, रायट हँड प्रायम मिनिस्टर. तशें म्हणटना ताच्या बापायक बेश्टें कुसोंक सोडचें गी. त्या लेखांनी ताची कूड सुगंध द्रव्यांनी मागल्या आसतली. कितेंय जावं दी, ताची कूड खानानाक व्हरूंक आसा आनी ह्या पयणार त्या कुडीक कांय जाय नजो. हें एक कारण चड सकाळीक आनी वाजपी म्हूण दिसता. तिसरी वळ 11 वांटो. इजिप्त घरांनी 70 दीस ताचे पासो तूं रुदान केलें. कितले दीस ते रडले? 70 days. आनी ताची कूड सुगंध द्रव्यांनी मागूंक कितले दीस लागले? न्हय 4 घंटे, बघा रे, 40 दीस. सो हे 40 दीस त्या 70 दिसांत आयले. आमच्या देशांत व्हड एक सरकारी अधिकारी जावं प्रो चीफ मिनिस्टर वा प्रायम मिनिस्टर वा प्रेसिडेंट सरलो जाल्यार इतल्याच दिसाचें मॉर्निंग म्हूण आसता. न्ही, बावटो अर्द्यार उबयतात आनी त्या संदर्भार कसलेंच पब्लीक फंक्शनां आसनात. स्टेट मॉर्निंग म्हणटात. तशें हांगा त्या काळार कितले दीस? 70 दीस ते रुदान करताले. डेज ऑफ मॉर्निंग. रुदानाचो काळ सोंपतच जुजेन फाराव्याच्या कारभाऱ्यांक सांगलें, तुमची दया म्हजेर आसा जाल्यार उपकार करून फाराव्याक हो संदेश दिया. म्हज्या बापायन अशें म्हणून म्हजे कडचो सोपोत घेतलो. हांव मरणाचे तणीर आसा. कानान देशांत म्हजे खातीर खणलेलो एक फोंड आसा आनी थंय तुवें म्हाका मातयेक पावूंक जाय. देखून दये करून थंय वचूंक आनी म्हज्या बापायक निकेपूंक तुजी परवणगी दी. उपरांत हांव पाटी येतलो. फाराव्यान जाप दिली, वच आनी तुवें सोपोत घेवन भास दिल्ले प्रमाणे तुज्या बापायक निकेपी. भोवन निबडिनो, इजिप्तकारां प्रमाणे एक व्यक्ती मेलो जाल्यार 70 दीस रडतात. आनी जर जाकोबा खातीर 70 दीस ताणें रुदान केलें जाल्यार कांय आजाप ना. कित्याक आजाप ना? जाकोबू जुजेचो बापूय. आनी जुजे कोण? दुखोळा वरवीं मरणाच्या स्थितीर आशिल्ल्या ह्या इजिप्तकारांक राखलें कोणें? जुजेन. मात्र न्ही, जुजे फाराव्याचो रायट हँड प्रायम मिनिस्टर अशें आसतना खंडीत जावन तांणी रुदान करचें वाजबी आनी सकाळीक.
आनी आतां जुजे फाराव्याची परवणगी मागता. पळया, जुजे व्हडल्या स्थानार आसा जाल्यार तो सदांच फाराव्याक अधीन जावन चलता. अधीन जावन चलता. खालतेपणू, विधेयपणू, ल्हानपणू आमी ह्या जुजेंतावन शिकचे. परवणगी मागिल्ल्या वेळार फाराव राय जुजेक ताच्या मेल्ल्या बापायक मातयेक पावंक वचूंक सोडटा. हांगसर ह्या फाराव्या रायाचें बरें मोन, तशेंच जाकोबातय आनी जुजेतय ताका सो अभिमानी आमकां कितलो म्हणून ह्या ताच्या उतरांनी आमकां समजता. मुखार मुगाळ भोवन निबडिनो 57-17 पर्यंत 7 to 17 जाकोबाच्या मोरणाचो पुरशांव कानानाक वेता आनी थंयसर ताका मातयेक पायतात. हाचो बिबर 7 to 17 ह्या वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. जुजे आपल्या बापायक निकेपूंक गेलो. बापायच्या मोरणाक पुतान वेचें सारकें जावन आसा. मात्र न्ही, आमच्या क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे मेल्ल्या कुडीक मातयेक पावचें एक दयाळ्याची करणी. एक दयाळ्याची करणी. जेन्ना आमी एका व्यक्तीच्या मोरणाक वेताव हें आमी उडास दवरिचें. कुटुंबाच्यांक बुजोवचें, मेल्ल्या कुडीक मातयेक पावचें एक दयाळ्याची करणी. उडास दवरया. फाराव्याचे सर्व कारभारी, रावळेराचे मालगडे मनीस आनी इजिप्त देशाचे सर्व मुखेली जुजे सांगाता गेले. कोण सकड गेले म्हूण हांगासर आसा. ताचे कुटाम, ताचे भाव आनी ताच्या बापायचे कुटामी ताचे सांगाता गेले. ताची ल्हान ल्हान भुरगीं, बोकरे आनी जानवरां मात्र गोशनांत ताणी सोडली. रथां सोवे, घोडे सवारी ताचे सोवें गेले. तांचो परिवार भोव व्हड आसलो. सो ह्या एका भागांत ताच्या पुरशावांत कोण पुरो आसले म्हणून सांगला. फर्स्ट इजिप्ताच्या वांट्यातावन कोण पुरो आसात म्हणून अधिकारी, कारभारी, ऑफिशियल्स आनी उपरांत जाकोबाच्या कुटुंबाची कोण सकड आसात म्हणून हांगासर आमकां सांगला. आतां पुरशांव कसो वेता, खंय पावता म्हणलें मुखल्या वळींनी आमकां आयकूंक मेळटा. भोवन निबडिनो, एका बरयणारा प्रमाणे पवित्र पुस्तकांत जर एका व्यक्तीच्या मरणा विशयंत इतलो विवर दिला जाल्यार तें जाकोबाचें मरण खंय. जाकोबाक निकेपूंचे विशयंत इतलो विवर दिला आनी बायबलांत हाचे तितलो विवर दुसऱ्या खंयच्याय व्यक्तीच्या मरणा विशयंत, निकेपा विशयंत दिवना खंय. हें एक जनरल नॉलेज आमी आमच्या मतींत दवरचें. दुसऱ्यान ह्या एका भागांत कोण सकड जाकोबाच्या मरणाच्या पुरशावान आसले म्हण आमी आयकलें. पयलें इजिप्ताच्या वांट्यातावन कोण पुरो आसले, कारभारी, अधिकारी, ऑफिशियल्स. त्या उपरांत जाकोबाच्या कुटुंबाचे कोण पुरो आसले म्हण आमकां सांगला. ह्या सगळ्या सांगाता आनी एक वांटो थंय हंगसर आसलो. ते जावन आसात मोर्नर्स म्हूण. मोर्नर्स म्हळ्यार तांचें कामच रडचें, जोर बोब मारून रडचें. आतां पळया, आमच्या काजराक आतां एक वोजें हाडचें एक ग्रूप आसा न्ही. वोजें हाडच्याक एक अर्थ आसलो पयलें. कित्याक म्हळ्यार केन्ना एका कुटुंबांत काजर जाता तांकां जायतो खर्च आसा.
नेंगी जय तो खर्च आसा आणि आता असले तितली ग्रेस्त काय तवळ नातली तेन्ना कुटुंबाची त्या कार्य जावच्या कुटुंबाक आदार दिताली सो काजाराच्या त्या एका संभ्रमाक कितें सकट जाय नाल्ल जाय कुवाळो जाय तांदूळ जाय आनी कितें जाय हें सकट वोज्या मुखांतर हाडटाली आनी रोसा दीस तेंच रांदताली आनी उपरांत काजारा दीस तेंच जेवण वाडचें आसलें आनी अशें तें कार्य कोणाच्या कुटुंबान जाता पळया तांकां आदार जातलो कुटुंबाच्यांनी कुमोग करचें मुखार पूण आज वोजें हाडचें एक ड्रामा जाला एक नाटक जाला संस्कृती उरोवची म्हण आमी सांगता पूण संस्कृती उरोवच्या निबान हांगासर एक ड्रामा चलता आनी तें वोजें हाडटेल्यांक आनी हें कार्य जावच्या कुटुंबाक कसलोच संबंद ना दुसऱ्यान कार्य जावचें तें कुटाम ग्रेस्त असो जावंक पुरो आनी तांकां आज वोज्याची गरजच ना म्हळ्यार तांच्या कुटुंबान कुमोग करची गरजच ना जाल्यार हांगासर वोजें मात्र तांच्या कार्यान चुकना म्हळ्यार वोजें एक ड्रामा एक फॅशन मात्र न्ही वोजें नासतना आज रोस ना म्हणचे तितल्याक आमी पावल्या पळया खंयसर आमी आमच्या संस्कृतीचो अर्थ होगडायला म्हण होय गी तशेंच हांगासर कितें जातालें म्हळ्यार तवळो मोर्नाच्या त्या एका पुरुशवाळ वा मोर्नाच्या घरा अशें रडचे मनीस आसले मेल्लो व्यक्ती आनी तांकां कांयच संबंद ना हे भाड्याचे मनीस पूण ताणें कितें करचें येवन जोर बोब मारचें आनी रडचें तांकां मोर्नर्स म्हणटा रडतेले मनीस म्हणून तशें ह्या जाकोबाच्या मोर्नाच्या पुरुशवांत बायबलान सांगलेल्या त्या मनशां सांगता होय एक पंगड आसलो तांचें काम म्हळ्यार बोब मारचें हुस्कार्न सुस्कार्न रडचें संबंद ना जाल्यार एक नाटक पूण मोर्नाच्या पुरुशवाचो तो एक अविभाज्य अंग जावन आसलो मुखार 10वी ओळ जोर्दान न्हंयचे पलतडी गेरोन हा आठाद म्हणल्या जाग्याक ते आयले आनी व्हडल्या ताळ्यान तांणी रुदान केलें पळया हांवें येदोळच तुमकां सांगलें रुदान करचे मनीस रडतले मनीस थंयसर आसले आसताले आनी हांगासर तसल्या व्यक्तींनी व्हडल्यान रुदान केलें जुजेन आपल्या बापाय खातीर 7 दीस रुदान केलें गोरेन हा आटादांत केल्लें हें रुदान थंय वस्ती करून आसलेल्या कानानगरांनी पळयलें आनी ते म्हणाले कसल्या दुकान इजिप्तगार रुदान करतात देखून त्या जाग्याक आबेल मिझराईम म्हूण नांव पडलें तो जोर्दान न्हंयचे पलतडी आसा आतां थोडी संगती हांगासर आमी समजूंक प्रयत्न करया एका जाग्याचें नांव 2 फावटी आयलें हांवें आत्तां वाचल्ल्या वळींनी 10 तावन 11 पर्यंत आनी त्या जाग्याचें नांव आसा गोरेन हा आठाद म्हूण आनी हो जागो खंयसर आसा हांगासर सांगलेले प्रमाणे जोर्दान न्हंयचे पलतडी आसा ह्या जाग्याची विशेशता कितें इंग्लिशांत थ्रेशिंग फ्लोर म्हणटात कोंकणींत मळप्याचो कळो म्हळ्यार जे कोणाक कृशी करून कळीत आसा तुमकां हें समजतलें जें कितें हांव सांगूंक वेता पयलें पुरा तांदूळ मिल्लाक व्हरचो हें पुरा नातलें घराच सक्कड कामां जातालीं न्ही आनी भात आज सुटचें आसलें पयलें घरांनी समेत
तांदूळ आसूडचो म्हूण आसले एक तोडपें आसतालें तोडपें आनी तोडप्यांत तांदूळ घालून आसूडचो आसलो न्ही सूप म्हणटात तांदूळ आसूडतना कितें जाता बोरो तांदूळ एका कोनशाक वंद वता आनी तातूंत आसचो कोयर वा पोलो चाफ म्हणटा आमी इंग्लिशांत तें भायर उसळटा न्ही आनी उपरांत तो बोरो तांदूळ मात्र आमी शीत करूंक उपयोग करता तशेंच गाद्यांत भात आसूडचें आसा आनी तेन्ना कितें जाता बरें भात थंयसर पडटा पोलू वाऱ्याक उबोवन आनी एका जाग्यार वचून पडटा ताका थ्रेशिंग फ्लोर म्हणटात आतां जाकोबाच्या मोर्नाचो पुरशांव आटाद म्हणल्या गांवांत आसल्या असल्या एका थ्रेशिंग फ्लोर म्हळ्यार भात आसूडच्या जाग्याक येवन पावलो म्हळ्यार तो जागो लेवेल आसलो भात आसूडचो जागो लेवेल आसूंक जाय न्ही प्लेन प्लेस आतां असल्या संदर्भार कितें जाता म्हळ्यार तांकां टेंट मारूंक सुलाभ जाता टेंट मारूंक सुलाभ जाता ते एम्बुलन्स नातलें बदलाक तांणी पांय वाटेनच मोर्न व्हरचें आसलें आनी मोदें मोदें तांणी रावचें पडटलें सो अशें त्या जाग्यार तांकां टेंट मारून रावूंक सुलाभ जालें आतां थंय तांणी रुदान केलें आनी त्या वेळार भोंवतणीच्या लोकांनी पळयलें खंडीत जावन न्ही वाटेर एक पुरशांव येताना तो जावं खाजराचो पुरशांव मोर्नाचो पुरशांव वा दुसरो खंयचोय पुरशांव लोक भायर येवन पळयता कान जालें की कोलो आवाज घे म्हणून तो तशेंच हांगाय लोकान येवन पळयलें मात्र न्ही हांगासर हें एक ग्रेस्त मनशाचें मरण म्हणटाना तातूंत जायती वेवस्था आसता जावं पुरो तांचे ड्रेस न्ही आमच्या आतांच्या मरणाच्या रितीन पळयल्यार एकच नमुनेचे ड्रेस आसता तांकां जावं पुरो ब्लॅक पॅन्ट व्हायट शर्ट न्ही सक्कडी एकच रितीचे ड्रेस न्हेसतात ताचे उपरांत थंयसर बँडकार आसता ताचे उपरांत बरी एक पेट आसता हें सकड लोकांक पळयत आसतना एका रितीचो एक कुतूहल आसता क्युरियोसिटी आसता त्या देखून लोक भायर येवन पळयता तशेंच हांगा थंयसर जाकोबाच्या मोर्नाची रिती उरल्या लोकांनी पळयलें तांचे ड्रेस तांची मोर्नाची रीत तांणी रडची रीत हें सकड तांकां एका रितीन पळोवंक मेळ्ळें कित्याक हें एक सामान्य मनशाचें मरण न्ही एका ग्रेस्त अधिकारीच्या बापायचें मरण म्हणटना जायती वेवस्था रीत नीत शिस्त आचरणां सकड थंयसर आसा मुखार 12वी ओळ अशें जाकोबान सांगिल्ले प्रमाणे ताच्या पुतांनी केलें ताच्या पुतांनी ताका कानान देशाक व्हेलो आनी मांब्रेचे उदेंतीक आसलेल्या मक्पेलाचे दोलींत ताका निकेपेलो हो निकेपाचो जागो अब्राहमान हितीत एफ्रोना कडचो मोलाक घेतिल्लो आपल्या बापायक निकेपून जातच आपल्या भावासोवें आनी आपल्या बापायक निकेपूंक आयिल्ल्या हेर सक्ता सोवें जुजे इजिप्ताक पाटी आयलो आतां हांगासर थोड्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया इजिप्तांतल्यान कानान देशाक वचूंक लागशिल्ली वाट आसा हांव वचोना तुमी थोडे इजिप्ताक तशेंच इस्रायलाक गेल्यात आसतले न्ही यात्रेक पळयनाक आनी ती लागशिल्ली वाट पूण एक बोवाडो काडून ते कानान देशाक वेतात हे आज मात्र न्ही मोगाळ भोव नडबडिनो उपरांत आमी पळयता
निर्गमन ग्रंथांत जावंक पुरो वा ताच्या उपल्यांतल्या ग्रंथांत जावंक पुरो इस्रायल परजा जाल्यार बासयल्या गांवाक वेता आसतना खंय तावन इजिप्तांत बासयल्या गांवाक वेता आसतना अशेंच एक बोवाडो काडून वेतात. बोवाडो काडून वेतात. उपरांत आमी पळयता जुजेची मेल्ली कूट सयती अशेंच बोवाडो काडून कानान देशाक व्हरची आसा. आनी नव्या तेस्तामेंतान आमी पळयता जेजू स्नानीक जुवांतावन स्नान घेतलेले उपरांत ह्याच रितीन तो ताचे मिसांव व्हरता. ही एक कुतूहल आनी स्वारस्य भरीत गजाल ती आमी मतींत दवरची. आतां निखेपून जालें. इस्रायेलकारांक थंयच रावूं येता आसलें कित्याक ते बासयल्या गांवाक आयल्यात. पूण ते फाटीं वेतात कित्याक म्हळ्यार येदळूच आब्रामाक देवान केल्लो एक प्रवाद आसा 400 वर्सां ते परकी देशांत आसतले म्हूण. त्या उपरांत मात्र ते कानान देशाक येतले म्हूण. सो तो प्रवाद देवान केल्लो जारी जावचे खातीर हे कितें करतात फाटीं वेतात. फाटीं वेतात. दुसऱ्यान आमी अशेंय सांगता की जुजे एक प्रामाणीक आनी विश्वासी सेवक. फाराव्याक ताणें भास दिल्ली आसा हांव फाटीं येता म्हूण आनी फाराव्यान तसलोच आदेश दिल्लो आसा आनी तो प्रामाणीकपणान पाळचे खातीर आमी सांगूंक जाता की जुजे आपूण हाडिल्ल्या सगळ्यांक फाटीं तो इजिप्ताक व्हरता. मुखलो वांटो आसा 15 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. हांगासर इजिप्तांत जुजेच्या निमाण्या दिसां विशींत आमी समजून घेतले. जेनेसीस चॅप्टर 50 वर्सेस 15 to 26 जोसेफ्स फायनल इयर्स इन इजिप्ट आमी तें वाचूंक मुखार सरया. 15वी ओळ. आपलो बापूय मेलो तें पळोवन जुजेचे भाव म्हणाले आमी जुजेक केल्ल्या वायटा खातीर तो आमकां आनिकी द्वेशीत जाल्यार आनी फारीकपण घेवंक पळयत जाल्यार आमी कितें करचें. पळया म्हाका भोव न्हय पडिनो हांकां आतां पुकू जाताय आसा. कोणाक जाकोबाच्या पुतांक जुजेच्या भावांक. आतां बापूय ना. आतां ते मात्र आसात. मात्र न्हय ते खंय आसात आतां इजिप्तांत आसात. आनी इजिप्तांत जुजे मुखेल स्थानार आसा. ताणें कशेंय हांचेर फारीकपण घेवं येता. एक गत वेळा तूं आमकां एरेस्ट करीत जाल्यार आमचेर फारीकपण घेत जाल्यार आमी कितें करचें. जुजेचे भाव भियेतात. आनी अशें जावंक साध्यता आसा. कितें म्हळ्यार जुजेन तांकां बक्षिलां वय पूण मनीसच न्ही गे. आज बरो आसो फाल्यां खोटो जावंक साध्य आसा. फाल्यां जुजेन ताचें मन बदली नजो म्हणून कसली गॅरंटी. त्या देखून ते भियेतात. तांणी केल्ली चूक तांकां परत्यान तोपता. परत्यान दोसता. तितले सुला भायर तांकां त्या एका चुकीतावन गिल्ट म्हणटात भें भायर येवंक जायना. आमच्या जिवितांतय थोडे फावटी अशेंच घडटा न्ही. आमी केल्ली चूक आमकां परत्यान दोसता आनी आमकां समाधानेन जियोंक सोडिना. तशेंच जालें हांगा ह्या जुजेच्या भावांची गजाल. कितें करतात ते आतां देखून तांणी जुजेक एक संदेश धाडलो. एक लेटर बरयतात ते
आमचो बापूय मोरचे आदी तुजे लागीं विनंती करूंक ताणें आमकां सांगून म्हणलें, तुज्या भावांनी तुका निष्ठुरायेन चलोवन केल्लो अपराध आनी तांचें पातक बोगशी. देखून आतां तुज्या बापायच्या सेवकांनी केल्लो अपराध तांकां बोगशी. पळया, हे कितें करतात, एक संदेश बरयतात, एक लेटर बरयतात आनी ताचेर म्हणटात की तुज्या बापायन मोरचे पयलें अशें तुजे लागीं सांगूंक आमकां सांगलें, आमकां तुवें बक्षिजें म्हूण, कित्याक आमी तुका निष्ठुरायेन चलयलें आनी बापायन आमकां बक्षिजें म्हणून तुका सांगजें म्हूण ताणें सांगलें. भोवन आनी भयणीनो, एका व्यक्तीन ताच्या मरणाचे तणेर सांगलेलीं उतरां ती आमी मानून घेता, ती आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करता न्ही गे. नाजाल्यार ताका खंय समाधानान न्हीद येना जाल्यार, तो येवन कांय दोशीत जाल्यार, त्या देखून निमाणी उतरां आमी आयकूंक क्युरियस आसता आनी ती उतरां पाळूंकय आमी प्रयत्न करता. तशेंच हे एक घडपां करतात. एक्चुली तशें घडोवंक ना, पूण हेच म्हणटात गे आनी बापायचेर दूर घालतात गे आनी बापायन सांगलें म्हणटाना खंडीत जावन ते पाळटले. त्या देखून म्हणटात बापायन स्वशें सांगलां तुवें आमकां बक्षिजें खंय, कित्याक आमी तुका निष्ठुरायेन चलयलां म्हूण. जुजेक हें वाचून कितें जालें पळया. जुजेक हो संदेश मेळटच तो रडलो. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, जुजे रडलो. जुजे एक बोगणांचो मनीस आनी हाच्या पयलीं आमी पळयलां जुजे रडटा. हें 5वे पोटी ताणें रडचें. हाच्या पयलीं खंयसर तो रडला, 3 पोटी ताच्या भावांची परिक्षा करता आसतना, त्या उपरांत ताची वळख सांगता आसतना ताच्या भावा लागीं आनी ताचो बापूय मरता आसतना तो रडलो. आनी आतां ताच्या भावांतावन हें पत्र वाचून तो रडलो. कितें जालां पुरा, ताच्या भावांची परिक्षा करता आसतना, ताच्या भावांक ताची वळख सांगता आसतना, ताचो बापूय जाकोब मरता आसतना आनी हांगा ताच्या भावांतावन हो संदेश वाचता आसतना. दुसऱ्यान जुजेकी बोगलां आसतलें न्ही, हांवें इतलें पुरा कर न्ही, हे भाव म्हजेर पातयेनात न्ही. एका रितीन ताकाय बेजार जालां आसतलें. ताच्या भावांक ताचे तें आसची नापात्येनी पळोवन तें ताच्या दुखाक कारण आसतलें. उपरांत कितें जालें पळया. उपरांत ताचे भाव ताचे मुखार येवन सरपडले आनी म्हणाले, तुजे गुलाम जावन आमी हांगा आसां. पळया, पयलें ताणें लेटर बरयलें, संदेश धाडलो, तातूंतय तांकां धैर्य ना. आतां म्हणाले आमी तुजे सेवक, तुजे गुलाम जावन आमी जिवंक तयार आसां. ते सरपडले. जुजे म्हणालो, भियेनाकात, देवाचो जागो घेवंक हांव सकना. तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतलें, पूण देवान तें बऱ्याक पडशें केलें. जें आतां घडटा तें घडशें करचे खातीर, म्हणजे साबार लोकांचो जीव वाचोवचे खातीर ताणें अशें केलें. देखून तुमी कांय भियेनाकात, हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांक सांबाळटलो. अशें ताणें तांकां बुजयलें आनी तांकां धैर्य दिलें. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर थोड्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. कितें म्हळ्यार जुजे म्हणटा भियेनाकात म्हूण. हें उतर आमकां पवित्र पुस्तकांत
जायते कडेन वाचूंक मेळटा. एका बरयणारा प्रमाणे 365 पोटी 365 टायम. वर्सान कितले दीस आसात तितलेच. म्हळ्यार हर एका दिसा देव आमकां सांगता की भियेनाकात, हांव तुमचे सांगाता आसा. पळया, जुजेन 2 पोटी हांगासर आपणाच्या भावा लागीं उलयत आसतना म्हणटा, भियेनाकात, भियेनाकात रे, हांव आसा तुमकां. हांव कितें तुमचेर फारीकपण घेवंक चिंता? ना, हांवें तुमकां बक्षिलां आनी तुमकां हांवें बक्षिलां आनी ताचो हांव परत्यान उडास काडचो ना. तो म्हणटा पळया, देवाचो जागो घेवंक हांव सकना, देवाचो जागो घेवंक हांव सकना. कित्याक तशें तो म्हणटा? कितें म्हळ्यार मोगाळ भोव आनी भयणीनो, न्याय तीर्मान करचो, केल्ल्या पातका खातीर शिक्षा दिवची म्हजें काम न्ही, तें देवाचें काम. त्या देखून तुमी पातक केलां, तुमी म्हाका निश्ठुरायेन चलयलां म्हणून हांव तुमकां शिक्षा दिवंक वचना. तें सकट देव पळयतलो. हांव न्याय तीर्मान दिना, हांव देवाच्या जाग्यार आसूंक योग्य न्ही आनी हांव तशें ना आनी तशें जावंकी म्हाका नाका. जेजूनी नवे तेस्तामेंतांत सांगलेलें उतर आसा की ना, तुमी न्याय तीर्मान दिवचो न्ही, तुमी झडती करची न्ही, तें देवाक सोडा, तें देवाक सोडा, तें ताचें काम. तुमी ताचें काम करीचे म्हणून ना. भोव आनी भयणीनो, जायते पोवटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचो जागो घेवंक प्रयत्न करता ना. आमीच तीर्प वाचता ना, आमीच न्याय तीर्मान दिता ना. झूज येता न्हू एक आपुरबायेचें लिसांव आमी हांगासर शिकोवंक आसा. देवाचें काम देवाक सोडया, आमचें काम आमी करया, ताचें काम आमी करचें नाका. जुजे म्हणटा, जाल्लें सकड बऱ्याकच जालें. तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतलें, पूण देवान तें बऱ्याक पड अशें केलें. दुसरे पोटी हो सांगते आसा. पयलें आपणाची वळख भावांक दिता आसतना ताणें सांगलेलें आसा. आतां परत्यान तो म्हणटा की जाल्लें सकड देवान चिंतले प्रमाणे जालां आनी जें कितें देव करता तें सक्कडी बऱ्याकच. देवाचेर विश्वास दवरच्याक सक्कड बऱ्याकच जाता. कांय तातूंत दुसरो वाद ना. जें कितें घडटा तें सक्कड बऱ्याकच घडटा. हांगासर जुजेचें बगसाणें आनी जुजेक देवा थंय आसचो भावार्थ. जें कितें घडलां तें सकड देवान बऱ्याक पड अशें केलां म्हूण सांगचें जाल्यार जुजेक देवा थंय आसचो भावार्थ कितलो घेवन आमकां कळटा. आमकां तसलो भावार्थ आसा गे. जुजे बरी आमी सांगूंक शकतले हांगी जें कितें घडलां तें आमच्या बऱ्याकच म्हूण. भोव आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायते पोवटी जें कितें घडटा पळयात त्या वेळार आमकां तें बऱ्याक पडलां म्हणून समजूंक कश्ट जाता, समजूंक कश्ट जाता. खंयचीय एक घडीत तुमी घेया, जावं पुरो एक एक्सिडेंट, जावं पुरो एक पिडा, जावं पुरो एक अवचित मरण, जावं पुरो आमच्या कामांत लॉस, बिझनसांत लॉस, वा कांय एका संबंदांत फुटाफूट आयली. त्या वेळार आमी सगळो संवसारच आमच्या माथ्यार बसलेले बरी, वा सगळो आकाशच आमच्या माथ्यार पडलेले बरी आमी करता. पूण सवकास ते घडीत आनी ताचे उपरांतलो परिणाम चिंतून पळयत आसतना मागीर आमकां समजता की हां वय, त्या दीस तशें जाल्लें बऱ्याकच जालें म्हणून. असलो अनुभव तुमकां जाला गे? चिंतून पळया.
मुखार मुखार भोवन बडिनो ह्या अध्यायचो 11 वांटो झुजेचें मरण. हांवें तुमकां आदल्या क्लासीन सांगलें उत्पत्ती पुस्तकाच्या 11 अध्यायांत वा 11 भागांत 2 मरणां विशयंत आमी शिकोवंक आसा वा 2 मरणां विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा म्हूण. एक येदोळचो जालें जाकोबाचें मरण, आतां झुजेचें मरण, द डेथ ऑफ जोसेफ. आपल्या बापायच्या कुटुंबासोबें झुजेन इजिप्तांत वस्ती केली. तो मरतना ताका 110 वर्सां प्राय, 110 इयर्स. एफ्राईमाच्या भुरग्यांक आनी नात्रांक पळयसर तो वांचलो. एफ्राईम कोण? ताचो पूत. आनी जाकोबान मलगडें बेसांव कोणाक दिल्लें? एफ्राईमाक दिल्लें. मनस्से ताचो मलगडो पूत जाल्यार जाकोबान ताचें मलगड्या पुताचें बेसांव एफ्राईमाक दिल्लें. मनस्सेच्या पुता माकीराची भुरगीं झुजेच्या उस्क्यार जल्मल्लीं. उस्क्यार जल्मल्लीं म्हळ्यार तें एक उतर, उस्क्यार जल्मल्लीं म्हूण अर्थ न्ही, बदलाक ताच्या नात्रांक पळोवची, तांचे सांगता खेळचें एक भाग झुजेक मेळ्ळेलें जावन आसा. झुजेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हज्या मरणाची घडी लागीं पावल्या, पूण देव तुमकां सांबाळटलो. ह्या देशांतावन तुमकां तो भायर हाडटलो आनी अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक बसयल्लो देश दितलो. उपरांत इस्रायेलाच्या पुतांनी हो सोपोत घेवंक झुजेन सांगलें, देव अशी तुमची जतन घेताना म्हजी हाडां हांगातावन तुमचे सोवें व्हरतेल्यात. झुजे 110 वर्सांचे प्रायर इजिप्तांत मेलो. ताणी ताची कूड सुगंध द्रव्यांनी भरली आनी ती एके पेटेन घालून इजिप्तांत दवरली. आतां पळया मगाळ भोवन निबडिनो. जाकोबाची कूड इजिप्तांतावन कानान देशाक व्हेल्ली आनी थंय मातयेक पायली. आतां हांगा झुजे मरता, पूण ताची कूड इजिप्ताक आतां व्हरनात. बदलाक तो ताच्या भावा लागची एक भास घेता की तुमी हांगातावन वेताना, केन्ना देव तुमकां सुटका दिता पळया त्या दाळा तुमी हांगातावन बसयल्ल्या गांवाक वेताना तुमी म्हजी कूड व्हरोंक जाय. हांवें व्हडलें एक उतर तुमकां सांगलें. पवित्र पुस्तकांत जाकोबाच्या मरणा आनी निकेपा विशयंत दिल्लो तितलो विवर दुसऱ्या खंयच्याच व्यक्तीच्या मरणा आनी निकेपा विशयंत दिवंक ना म्हणून हांगासर झुजेच्या मरणा विशयंत दिलां गे. झुजे येदो व्हड मनीस जाल्यार फराव्याच्या उपरांत तोच थंय मुखेल व्यक्ती जाल्यार हांगासर कसलोच विवर ना. आनी ताची कूड तक्षण कानान देशाक व्हेल्ली न्ही, बदलाक कितें केलें, सुगंध द्रव्यांनी भरली आनी एके पेटेन घालून थंयच दवरली. मातयेक लावंक ना, मातयेक पावंक ना, बदलाक पेटेन घालून तशीच दवरली म्हणून हांगासर सांगता. सो आतां हे एक 11चें उतर आमकां नेक्स्ट बुकाक वाट व्हरता. नेक्स्ट बुकांत कितें सांगलां, मुखल्या बुकांत इजिप्तांत इस्रायल घराची संख्या चडचे विशयंत, फराव्यान तांकां कोसटूंचे विशयंत, तांची बोब देवान आयकोचे विशयंत आनी देवान तांकां सुटका दिवन बसयल्ल्या गांवाक धाडचे विशयंत. आनी धाडटा आसतना इस्रायल घर ह्या तांचो पात्रियार्क झुजेची हाडां तांचे सांगता व्हरतात. भोवन निबडिनो, झुजेक सक्कड आसलें.
फाराव्या उपरांतलो नेक्स्ट मनीस तो जाल्यार ताचें मन खंय आसलें, ताचें काळीज खंय आसलें कानान देशांत. कित्याक तो जावन आसा बसयल्लो गांव. हांगा कितली ग्रेस्त काय आसूं दी, कितलेंय बरेंपण आसूं दी, कितल्योय सवलत्यो आसूं दी, पूण तो म्हजो गांव. हांवें थंय वचोंक आसा. आनी त्या देखून मरणाचे तणीर जाल्यार ताच्या भावांत हांव ही एक बास्तो घेता की तुमी हांगा तावन वेतना म्हजीं हाडां तुमी व्हरूंक जाय. भोव न्ही भयणीनो, कितलें अपुरबायेचें लिसांव. हांगा कितलेंय आमकां आसूं, पूण आमचो एक्च्युअल जागो खंय थंय. त्या देखून आमची कूड हांगा आसा जाल्यार आमचें मन, आमची दिश्ट खंयसर आसूंक जाय, सरकार आसा ते विशीं. आमी सर्व कामां आमची करता आसतना, आमचें ग्रेस्तकाय आमी पुंजायत आसतना, स्थानमान आशेत आसतना, पदवी आशेत आसतना, डिग्र्यो जोडटा आसतना, हर एक काम आमी करता आसतना आमची दिश्ट खंय आसूंक जाय, दिश्ट सर्गाक. जर आमी सकला पळोवनूच हें सर्व आपणायता जाल्यार आमी हांगाच आखेर जावन वेतेल्या. पूण हें सक्कड करता आसतना जर आमची दिश्ट जेजूचेर आसा, जर आमची दिश्ट सर्गार आसा जाल्यार हें सक्कड आपणायत आसतना आमी न्यायनितीन आपणायतल्या. दगलबाज करचें ना, देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान करतल्या, हेरां सांगता वांटून घेतल्या. आनी अशें हें सक्कड नश्वर आनी थंयसर आसा मात्र शाश्वत जिवीत म्हणच्या त्या एका रितीन आमी जियेतल्या. उडास दवरया कितलीं अपुरबायेचीं लिसांवां ह्या एका आख्रेच्या अध्यायांत आमकां पवित्र पुस्तक दिता. देवाचो जागो घेवंक हांव योग्य न्ही म्हणालो जाकोब. आमी योग्य न्ही. देवाचें काम देवाक सोडया. तुमी तीर्प दिवचो न्ही, देव दितलो. आनी आतां आखरेक जुजे म्हणटा, म्हाका हांगा तावन थंय व्हरा. म्हजें काळीज थंय आसा. तो म्हजो जागो, बसयल्लो गांव. तीच दिश्ट, तेंच चिंतापो, तोच दिश्टवो आमचे थंय सोमेस्त थंय आसो म्हूण सांगून आयची क्लास आखेर करता. देव बरें करूं. भोव भयणीनो, फाटल्या 89 क्लासींनी आमी सुरवेर बायबलांतल्यो जेराल संगती समजून घेतल्यो. इंट्रोडक्शन टू बायबल. त्या उपरांत आमी उत्पत्ती पुस्तक हातीन घेतलो आनी हर एक वळ, हर एक सेंटेन्स वाचून थंयसर आमी आमची समजणी सारकी करूंक वा समजणी जोडूंक आमी प्रयत्न केला. ह्या दिशेन तुमी म्हाका व्हरतो आदार आनी पाठिंबो दिला. कितें म्हळ्यार तुमचें उत्तेजन, तुमचें प्रेरण म्हाका हें काम मुखारून व्हरूंक साध्य जालां. एक दीस क्लास येवना जाल्यार वा पोस्ट करतना इल्लो वेळ जालो जाल्यार म्हाका जायत्यांनी मॅसेज करून, फोन करून कित्याक क्लास येवना, कित्याक पोस्ट जावना अशें विचारलेलें आसा. आनी तेन्ना म्हजें काम आनीक बऱ्यान करूंक म्हाका उमेद आनी प्रेरण मेळ्ळेलें आसा. मात्र न्ही स्टुडियो सेटअप करूंक, कॅमेरा हाडूंक आनी इतर जायत्या संगतीक तुमच्या मदल्या जायत्यांनी पयशांचो आदार दिल्लोय आसा. तुमकां तशेंच उत्तेजनाचीं उतरां उलयल्ल्याक, जायत्यांनी तांचें फीडबॅक दिल्लें आसा तुमकां. आनी हेर जायत्यांनी ही क्लास हेरांक फॉरवर्ड करन
ह्या बायबल क्लासी विशीं उलोवन तांकांय समजोवणी दिवन आदार दिल्लो आसा. ही क्लास हेरांक पावोवंकय कुमक केल्ली आसा. तुमकां सुमेस्तां कोणाचेंच नांव काडनासतना ह्या क्लासींत भाग घेतलेल्या, ह्या क्लासीक आदार दिल्ल्या अशें कोणाचेंच नांव काडनासतना ह्या कार्मेल बायबल क्लासीच्या मिसावांत आदार दिल्ल्या सुमेस्तांक, ह्या क्लासींनी भाग घेतलेल्या तुमकां, ही क्लास हेरांक फॉरवर्ड केल्ल्यांक, उत्तेजनाची उतरां उलयल्ल्यांक आनी आमचे पासत मागिल्ल्या सगळ्यांक एकच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या दिसांनी आमी निर्गमन पुस्तक वाचून तंत्यो संगती समजूंक प्रयत्न करया. भोवन निबडिनो, ह्या हर एका क्लासीच्या आखरेक हांव तुमी धाडिल्ली अभिप्राय पोस्ट करता. त्या देखून बेश्टें क्लास बरी आसा फादर म्हूण सांगल्यार पावना. तुमचीं उतरां जावं पुरो तें टेक्स्ट रुपार तुमी धाडयेत वा व्हिडिओ करून धाडयेत. हांवें म्हळें बेश्टें क्लास बरें आसा म्हूण सांगल्यार पावना. कित्याक बरें आसा, ह्या क्लासीन तुमकां कितें बरें लागलें, ह्या क्लासींत हांव तुमी कितें जोडलें, ह्या क्लासीचो अनुभव कसो आसलो तें मोठ्ठव्यान व्हिडियोय करून तुमी धाडयेत, ऑडियोय धाडयेत आनी टेक्स्ट रुपारय धाडयेत. आनी तांतल्यो बऱ्यो आसच्यो अभिप्रायो आमी पोस्ट करतले. जर तुमी व्हिडिओ करतात जाल्यार तुमचे कॅमेरा तुमी आड दवरूंक जाय, उबे न्ही, आड दवरूंक जाय आनी कसलोच सावंड नातल्या जाग्यार तुमी रेकॉर्ड करूंक जाय. बागील दांपून घरा भितर तुमी रेकॉर्ड करून धाडा आनी धाडटा आसतना बरो उजवाड आसा गी पळया. देखी काळोखाच्या कुडांत वचून रेकॉर्ड करची न्ही, बरो उजवाडाच्या जाग्यार तुमी रेकॉर्ड करून धाडचें. अशें तुमी तुमचो अनुभव वांटून घेवचे मुखांतर हेरांक ती क्लास आयकूंक, क्लासीन भाग घेवंक एक प्रेरण मेळटा. जर तुमी कोणी हाच्यो आदल्यो क्लासी मिस केल्यात जाल्यार यूट्यूबाक वचा, थंयसर कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें एक चॅनल आसा आनी थंयसर हर एक क्लास आमी अपलोड केल्या. कार्मेल बायबल क्लास 1, कार्मेल बायबल क्लास 2 म्हणून हर एक क्लास थंयसर आसा. तुमी परत्यान एक पोटी जाय जाल्यार वाचयेत वा आयकूं येत वा पळोवं येत आनी अशें तुमची जाणवाय तुमी परत्यान एक पोटी ब्रशअप करयेत, रिविजन म्हणलें बरी करयेत. उडास दवरा ही क्लास हेरांक फॉरवर्ड करूं. तर तुमकां सुमेस्तां परत्यान एक पोटी देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा मोग असो मुखल्या क्लासींत परत मेळटा.